प्रितीच्या बाबून तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज शुक्रार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाची 21वी चीट 33 ते 40 आनी 6 पर्यंत 33 to 46. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आनीक एक ओपार आयकात. कोण एक भाटकार आसलो. ताणें एक दाकांचो मोडो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. कोणून एक कोळंबी तयार केली आनी एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोडो ताणें कुळवाड्यांक कुंबल्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. पिकेचो वेळ लागीं पावतोच आपले कुंबले घेवंक ताणें त्या कुलवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवीशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावटी पयले पावटी वन अदीक चड ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी तांणी तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक बिड्यात येले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण कुलवाड्यांनी पुताक पडून आपणा भितर मोडलें. हो ताचो दायजी. येयात, हाका जिवीशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें करून घेवया. आनी तांणी ताका धरून मोड्या भायर व्हेलो आनी जिवीशी मारलो. आतां मोड्याचो दोनी येता तेन्ना त्या कुलवाड्यांक तो कितें करतलो? तांणी जाप दिली. त्या नुस्त्याचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणा काळा फोडां दितेल्यांक आपलो मोडो कुंबल्याक दितलो. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो मुखी कोणशा फातर. हे सोरेस्परानूच घडोवन हाडलां आनी तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. अशें पयत पुस्तकांत तुमी केन्नाच वाचूंक ना? जेजून तांचे कोडे विचारले. म्हणटच आपले राज देव तुमचे कडले काडून घेतलो आनी ताची फोडां दितो एके पोरजेक दितलो. आनी कोणूय ह्या फातराचेर आड्डून पडटा ताचे कुडक्यान कुडके जातले, पूण कोणाचेर तो पडटा तांची फूड जातली. ताचे वपारी आयकल्या उपरांत मुखेल यादनीक आनी फारिजेव आपणा विशीं तो उलयता म्हूण समजले आनी ताका ते धरूंक सोदताले. पूण लोकांक भियेले, कित्याक प्रवादी म्हूण लोक ताका मानतालो. प्रितीच्या बाबुडीनो, आयच्या शिवर्तमानान जेजू एका दाका मोळ्यान कुळवेळ्यांची वोपार घालता. आनी बाबुडीनो, ही वोपार आमी आतां आयकल्या, हें देवाचें उतर आमी आयकलां आनी आमकां कसली शिकवण मेळटा. बरे भाशेन आयकात. जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येयलो तेन्ना फारिज्यो, धोमशास्त्री ते देवाचें उतर परगडपाचें काम तांकां आहलें. देवान तांकां खरे भाशेन ही मोजेसाचो कायदो तांकां दिल्लो पाळपाक, तांकां लोकांक शिकोवपाक. पूण हे कितें करताले? हे आपणाचेंच करताले आनी लोकांक इतले त्रास करताले की लोकांक वाज आयली. एके भाशेन लोकांक देवाची उतराची सजमणी मेळनासतना तांकां फकत करूंक जाय आसलें. आनी हे फारिज्यो आनी धोमशास्त्री लोकांक कितले त्रास दिवंक लागले की लोकांक हाका धर्माचो एकदम कंटोडो आयलो आनी तांकां एके भाशेन देवाचे कडेन मागणें करपाक असो तांकां कसलोच विचार नासलो. पूण जेजू येता आनी जेजू आतां देवाची शिकवण दिता. जेजू येता देवाचो मोग आमचो देव कितलो मोग करता ती शिकवण दिता. देव आमचो कितली दया करता. आनी एके भाशेन जेजू हें दुसरें शिकयता, खरेंच सुवर्तमान दिता लोकांक आनी लोक ताच्या फाटल्यान येतात. आनी कितें घडटा? जेन्ना लोक सगलो जेजू कडेन वता, हे धोमशास्त्री, हे फारिजो जे लोक आसात जेजूचेर आड येतात. आनी ह्या वेळार जेजू ही शिकवण, ही वोपार घालता आनी तो म्हणटा, तो जावन आसो स्वर्गांतल्यान येयल्लो जो एके भाशेन सर्गीचो बाप ताका हें धाका मोल दिलां. सगलो लोक ह्या संवसाराचो जो तो देवाचें उतर परगट करता. पूण हे धोमशास्त्री, हे जे फारिज्यो आहले लोकांक जो काम करताले जेजूक प्रवादी तांकां जियेशी मारून ते भायर घालताले. आनी भाव भयणीनो, आयज जेन्ना जेजू म्हणटा तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा जो लोक
खरेंच देवाचें उतर पाडटा. खरेंच जो लोक एके भाशेन देवाची पोरगोट करता, देवाचें उतर पोरगोट करता आनी खरेंच हें देवाचें राज फुडें सरूंक दिता, तांकां खरेंच देव आनीक जानवाय दितलो करपाक. बट जो लोकांक ताणें हें काम दिलां आनी तीं कोन्नान जाल्या, तांकां तें काम देव काडटलो त्या कामांतलो आनी हें काम दुसऱ्यांक दितलो. कित्याक खरेंच देवाचें काम देव कोणाय घेवन करतलो. कित्याक जो लोक तयार आसा, जो मनीस तयार आसा, जी बायल तयार आसा देवाचें उतर परगट करपाक, खरेंच खालतो रावपाक आनी देवाचें उतर, देवाची खोशी पालपाक, त्याच लोकांक देव वापरतलो आनी खरेंच आपलें राज फुडें सरूंक दितलो. आयज भाव भयणीनो, आमी ह्या संवसारांत आहात. 2000 वर्सां जालीं आनी आमी आतां ह्या वेळार हें देवाचें उतर आयकता. आमी आमकांच एक प्रश्न विचारुया. आमी खरेंच म्हणटा आमी देवाचे, जेजूचे पाटलावदार, आमी खरेंच म्हणटा आमी क्रिस्तांव, खरेंच म्हणटा आमी देवाचें उतर आमी खरेंच पाळटा. हें पाळटा जाल्यार, हें खरेंच देवाचें उतर आमच्या भितर काळजान रिगलां जाल्यार, खरेंच आमचें मन बदल्लां जाल्यार, खरेंच आमी ह्या संवसारा प्रमाणे चलना जाल्यार, पूण खरेंच देवाच्या राजा प्रमाणे चलता जाल्यार, ही बरी खबर आमी खरेंच दुसऱ्यांक दिवं पावता. खरेंच आमी आमच्या घरांतली भायर सोडून, आमच्या बऱ्या जाग्यार बसून, आमच्या कोदिलीचेर बसून आमी भायर वेता आनी दुसरी खबर दिता. वो आमी फकत रावता की लोक आमचे कडेन येतलो आनी आमकां विचारतलो आनी मागीर आमचें देवस्पण करतलो. वो खरेंच आमी भायर वेता आनी खरेंच लोकांक मेळून तांकां बरी खबर दिता. वो फकत केन्ना जेन्ना आमी कोणाक मेवता, आमी फकत विचारता, अरे पावस पडटा गाय, गरमी जाल्या गाय, तुमकां जेवण आसा काय. ह्यो खबरो जाल्या उपरांत खरेंच बरी खबर जेजूची दिवपाक गरज आमकां. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाच्या राजान वावुरता, खरेंच ही बरी खबर जेजूची दिवपाक आमी फुडें सरता, तेन्ना देवाचें सगळें बरें आमकां फावो जाता. खरेंच आमकां बेसांव मेवता देवाचें, आनी हें बेसांव जें मेवता आमकां, आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता, ती बरी खबर दिवंक पावता आनी खरेंच जेजूचें राज फुडें सरपाक आमी वावुरता. आयज जेन्ना ह्या शिवोर्तमानाचेर आमी नियाळ करता, आयज आमी हो थाराय घेवया, आमच्या मनान आमी आमच्या मनाची नोसणी करुया आनी खरेंच हें जें आमकां काम दिलां देवान, जेजून आमकां सांगलां की खरेंच भावार्थ्यांक, खरेंच जो लोक आमकां जेजूचे शिश्य म्हणटात, जेजूचे पाटलावदार म्हणटात, आमी जेजूचे पाटलावदार जावन ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक पावपाक आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जाता. तुमकां सगल्यांक, तुमकां तुमच्या फॅमिलीक गॉड ब्लेस.